साफ सफाई करताले आवाज येतालो वयरसून हांव म्हणलें कितें पडटा हांव म्हणलें हें एकटें आसा आनी कितें करता आनी उलो मारलें कितें जालें म्हणून ते आवाज दिवंक ना. धांवन येयलें दार उगडलें मारपा लागलें दार हांव ते म्हणपा लागलें दारूय उगडूंक ना तेणी सकयल गेलें. परत मागीर आसूं म्हणलें कितें जालें तें खळान करून कितें पडलें आनी मागीर कितें जालें म्हणून बाल्कनीन धांवलें. थंय वचून पळयताना उजो हें पडटा धूर येता पयलें हांवें व्हडल्यान उलो मारलें कितें जालें हेल्प करून सगळ्यांक व्हडल्यान उलो मारून हें केलें. मागीर हांव म्हाज्या कुत्र्याक घेवन सकयल येयलें दोगी आसलो आनी म्हाजें सिलिंडर घेवन येयलें हांव सकयल. कॉल येयले 11:48 कॉल येयले आमी तशें सामकें हें केलें टर्न आउट केलें हांगा. तर पळयत जाल्यार 4th फ्लोरार हें जातालें उजो पेट्टालें. मागीर आमी आमचे होस सोडले आनी फायर सगळें एक्सटिंग्विश केलें आनी 2 सिलिंडर आमी भायर काडले आसले सायडीक पूण ते बरें तेंचे पेट्टाले. म्हाका एक सांग हें कॉज ऑफ फायर कितें सांग. कॉज ऑफ फायर म्हणजे तेंचे सगळे सिलिंडर बंद आसले म्हणटा एक टायम शॉर्ट सर्किटूय जावं शकता. ते हें ना शॉर्ट सर्किट घरान कोण नासलें. घरान कोण नासलें. लॉस जाला तशें हय लॉस ती सांगता सगळें जळा ते सगळें म्हारग म्हणून ती सांगता 50 लाख सुमार हें जालें म्हणटा. आता आमी सद्याक मुणमेल जाग्याचेर आसा आनी आयज हांगा एक फ्लॅटाक एक रेजिडेन्शियल बिल्डिंगेच्या फ्लॅटाक 4th फ्लोराचेर आज एक उजो पेटलो. जेन्ना फ्लॅटाक तो उजो पेटलो भितर कोण नाशिल्ली. सुदैवान आयज खंय लोकांचे खंय लॉस ऑफ लायफ जावं खंय इंजरी जाल्ली ना. इमिजिएटली फायर ब्रिगेडाक तांच्यांनी फोन केलो आनी फायर ब्रिगेडान येवन हांगा ही जी आग आसा ती रोखडी पालोवन घातली. पूण सद्याक ते ओनराचें म्हणणें आसा की अरावंड एक इलेक्ट्रॉनीक गुड्स आनी ताजे हॉलान भितर सगळे फर्निचर हे सगळे धरून एक 15 लाख रुपया सुमार तिका लॉस जाल्ले आसा. अशें आयकूंक येता की जो फ्लॅट आशिल्लो तो खाली आशिल्लो आनी जेन्ना सकाळीं उजो पेटलो धुंवर पळोवन लोकांनी फायर ब्रिगेडीक फोन करून मागीर ते ओनराक कळ्ळें. पूण खंय तरी शॉर्ट सर्कीट ही कारण आसूंक शकता अशें फायर ब्रिगेडाचे आनी बाकीच्या लोकांचें म्हणणें आसा. वास्कोच्यान स्टुडंट मिडिया खातीर विक्रम नायक.